तर गोवा युनिवर्सिटीचे कॅम्पस आणि इंडोर स्टेडियम डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम हो लीज आउटाचेर वयपाचो अशें आयकोपाक येता. सो हेजेर तुमचें म्हणणें कितें? अशें मिडिया सांगता म्हणून हांवें म्हजें आज रिएक्शन दाखयलां की रिएक्शन दाखोवपाचें कारण इतलेंच कित्याक श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम नांव करचे पयलीं सुद्दां ती सुवात सोदून तें बांदकाम उबारपाचें काम आनी युद्ध पातळीचेर तें काम करपाचें काम हांवेंच केल्लें हें हांव सांगूंक शकता. कित्याक आज ती सांगपाची वेळ आयल्या. हे विकपाक काडिल्लें ताणें डिसेंबर 2021 सो इल्लीशी नोटीस खंय तरी पेपरान दिसली म्हाका म्हणून हांवें ते तेन्नाचे आतां जो आसा वायस चॅन्सलर तोच आशिल्लो ताका एक लेटर बरयल्ली. ती लेटर हांव तुमचे कडेन शेअर करता. ती लेटर बरोवन हांवें तेजे फूल डिटेल्स घालून मागीर ताचो अपॉयंटमेंट घेवन ताका वचून पर्सनली मेळोवन सांगलें की वो प्रायवेटायज कित्याक करूंक जायना. तो जी जमीन आसा ती खंयचोच करार म्हणजे डॉक्युमेंट बी करनासतना आमी फक्त गुडविलाचेर एक सादें एनओसीचेर ताब्यान घेतिल्ली जमीन ती युनिवर्सिटीची. आनी टायम नाशिल्लो, लुझोफोनिया गेम्स आमच्या अड्ड्यार आशिल्ल्यो तेन्ना आनी ताका लागून आमकां हें करचें पडटालें. आनी ताणें तेन्नाचे वायस चॅन्सलर तेन्ना हें नाशिल्लें तेन्नाच्या वायस चॅन्सलरान आमकां बरें कॉपरेशन दिवन तो मागीर फायनली स्टेडियम जालो. तितून आमी इनफॉर्मल जे आमचे कॉरस्पॉन्डन्स आमचे एकमेका भितर एक्सचेंज जाल्ले. हांव एसीजेन आसलो आनी वायस चॅन्सलराक आमी बरयल्लें तातूंत अशें म्हणिल्लें की 50% स्टेक होल्डर तुमी म्हणून कित्याक जमीन तुमची. आज युनिवर्सिटीन तांकां गो हेड दिला की काय ताचेर ट्रान्सपरन्सी अजून कांय ना. कोणाक? गव्हर्मेंटाक, गोंयच्या गव्हर्मेंटाक हें लाटपाक म्हणजे अशें विकून उडोवपाक. आनी तुमी जर अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करून 100 तरी कोटी मोडले आसता म्हाका तेज्या फाटल्यान जमीनय गोंयच्या लोकांची हें करून जर 25 लाखांक भीक लागल्या सारकी 25 लाखांक जर तुमी विकपाक पावले म्हणजे तुमी आनी म्हणजे कामाचेच न्हय, तुमी यू आर युजलस अशें म्हणपाक हरकत ना. तुमचे कडेन हें सांबाळूंक जायना. खंयच्याच स्पोर्ट्समॅनाक ताचो बेनिफीट घेवपाक तुमी दिना. म्हणून हांवें आज हें परत लोकां मुखार हाडलां की हें जें काम सरकार करता गोंयचो सरकार खंयचे तरी बॉम्बेच्या पाटीक हाडून घ्या रे बाबा तुमी आमचे मेहमान घ्या, हें गोंय तुमचेंच घ्या तुमी अशें करून कुडके कुडके करून गोंयचें निसंटण करता म्हणून हांवें आज परतें सांगलां. आनी एड टू दॅट आनीक एक पळय आतां हालींच कजिनोक कोणाक तरी एक हाफ बेक्ड बिल्डींग म्हणजे टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या मुखार एक कितें तरी कन्वेन्शन सेंटर करता म्हणून मोठी बिल्डींग उबारपाचो प्रयत्न केलो आनी ती आतां आयकूंक येता ते भाशेन लाटली. बिल्डींग मदींच लाटली. कोणाक लाटली? कजिनोक लाटली. म्हणजे दर्याय सोडूंक ना, न्हंय सोडूंक ना, जमीन सोडूंक ना, जमनीचेर बांदिल्ले एसेट्स सोडूंक ना, सगळे लॉक स्टॉक बॅरल गोंय विकपाक काडला अशें दिसून येता. सर आनीक विशय गोंयान घासता ह्या दिसांनी गोवा युनिवर्सिटीचो पेपर लीक इश्यू ताचेर तुमकां कशें सांगचें दिसता? इफ यू आस्क मी म्हजो व्यू कांय जाणांक एक वेळा लायक जातलो अशें म्हाका खात्री ना. पेपर लीक जालें काय ना सप्टेंबर ऑक्टोबर 2024 आतां हितून खरें म्हणजे कितें जावपाक जाय आशिल्लें. इफ इट इज सो सिरियस एन इश्यू असलो दिसता की सिरियस इश्यू कोणें तरी कोणाक हेल्प करपाक पेपर भितरल्यान काडले. इट इज अ रियली सिरियस इश्यू. जस्ट अंडर कंडक्ट रुल्स इट सेल्फ तो कोण इनवॉल्ड आसा ताका टर्मिनेट करपाचो अधिकार ह्या लोकांक आसा. ओके, लिपोवपाचो जर प्रयत्न केलो जाल्यार सायमल्टेनियसली तातूंत क्रिमिनल एलिमेंट येता म्हणटकीच पुलिसांनी ताजेर एक्शन घेवन कितें तें आपली कारवाई करूंक जाय. म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आसा तुमी एक रिटायर्ड हायकोर्ट जजाक हाडो, वेदर इट इज अ ज्युडिशियल कमिशन काय कमिटी हें अजून कोणाक खबर ना. वॉट आर द टर्म्स ऑफ रेफरन्स म्हणजे ह्या कमिशनान कितें करपाचें कितें सोदपाचें ताजेरूय कोणाक कांय अजून ठाव लागूंक ना. आनी ताका तुमी एक पुलीस ऑफिसर दिला, तुमी ताका एक प्राध्यापक दिला रिटायर्ड आनी प्लस गोवा लॉ कॉलेजचो आमचो सालगांवकर लॉ कॉलेजचोय एक्स रिटायर्ड प्रिंसिपल दिला, मे बी सर्वींग ऑल्सो, आतां म्हाका खबर ना. हांकां हांव पर्सनली वळखता म्हणून सांगता. येदी मोठी कमिटी काय कमिशन बसोवन हाचो हेतू कितें? आय विल टेल यू. जें ज्युडिशियल कमिशन तें कितें कितें एक इलेक्ट्रीक बटन न्ही तो असो दाबलो की बल्ब पेटलो. ताका खूब प्रोसेस आसा, खूब खोलायन चवकशी आसा. लोकांक समन्स इश्यू करचें पडटलें, लोकांचें डिपोजिशन घेवचें पडटलें, स्टेटमेंट रेकॉर्ड करचें पडटलें आनी मागीर कितें तो निर्णय घेवचो पडटलो. वो कमिशनाचो रिपोर्ट जाय पर्यंत हें पिक्चर चेंज जातलें आनी दुसरेंच पिक्चर लागतलें गोंयांत. सगळे लोक विसरून वयतले. सो ही डिले टॅक्टीक की काय असो म्हाका जाल्यार दुबाव पडटा वेदर इट इज अ डिले टॅक्टीक. कित्याक सादारण अशें जें इश्यू हो इश्यू आसा अंडर कंडक्ट रुल्स अंडर क्रिमिनल लॉ हाजेर डायरेक्टली एक्शन जावंक शकता. कमिशनाची कांय गरज ना. आतां सरकाराक जर दिसता युनिवर्सिटी सारकी चलना इट इज अ फॉल्ट ऑफ द गव्हर्मेंट ऑल्सो की हें कमिशन घातलां तें कितले खोलाये भितर वयतले
कितें पळोवपाक वयतले सादोच जर फक्त एक प्रोफेसरान कितें तरी रॉंग केलें म्हणून इतलेच चवकशी दिला इट इज नॉट डिझायरेबल इट इज अ डिले टॅक्टीक खोलायन युनिवर्सिटीत कितें चलता आनी युनिवर्सिटीचो दर्जो कित्याक पडटा हें जर चवकशेक घातलें जाल्यार मे बी इट वील बी वर्थ इट सर एवरी इयर जुनान स्कूल रिओपन जाता पूण ह्या फावट एप्रिलान जावपाचें आनी खुबशे टिचर्स आनी पेरंट्स एसोसिएशन हे ओपोज करता तुमचें हेजेर कितें म्हणणें आमी वाट पळयताले आमी इस्कॉलान आसतना वाट पळयताले की केन्ना सुटयो येतल्यो काय म्हणून अश्यो उन्हाळ्याच्यो सुटल्यो समर हॉलिडेज केन्ना येतल्यो काय म्हणून कित्याक आमच्या गोंयान भितर एक कल्चर आसा की भुरगे जे आसा शाळेचे चड करून भुरगे ते सुट्टी पडली की आपल्या मामागेर आपल्या आनी खंयच्या सोयऱ्यागेर ते सगळे भुरगे एकठांय जाता मागीर ते काजू पणस चुन्नां कांडां हे अशें सोदपाक त्यो गेम्स समर गेम्स ह्यो सगळ्यो एकठांय जावन ती एक उमेद येता भुरग्यां भितर हेका म्हणटा डिस्ट्रेस आख्खें वर्सभर कितें आसा तें आतां सरकाराक जर स्ट्रेसाचेर आनीक स्ट्रेस घालूंक जाय आनी हें तांकां कोण सांगता आय डोंट नो प्रत्येक स्टेटीचो आपापलो लोकांचो कल्चर आसता ह्या कल्चरान आमकां संवय जाल्ली आसा आतां तुमकां नवें जर हाडूंक जाय अशें अकस्मात हाडप आनी थापप दॅट इज नॉट डिझायरेबल तुमी स्लोली ताचेर अभ्यास करा तुमी कॉन्फिडन्सान घ्या पेरंट्सांक कित्याक चडशे भुरगे समर हॉलिडेजाक म्हणून अशें वाट पळोवन आसता पयलींच टिकेटी बूक करता रेल्वे बूक करता कोण फ्लायट बूक करता खंयच्या खंय भोंवंक वयता आपल्या सोयऱ्यांगेर वयता हें तुमी एकाच फाराक मारून उडयता हें कल्चर इतलेंच हांव सांगूंक शकता म्हणून सरकारान हाजेर परत फेरविचार करचो आनी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवचें सी इट इज अ डायलॉग जायना अशें कांय ना तुमकां न्यू कितें हाडूंक जाय आनी ताची जर एडवांटेज करीची आसा भुरग्यांक जाल्यार तें समजावन सगळें करपाची गरज आसा